दाबोळे एअरपोर्टार आशिल्ल्या येलो ब्लॅक टॅक्सी असोसिएशनाच्या सदस्यांनी पोलीस तसेच आरटीओ अधिकाऱ्यांची भेट घेतली। टाउट्स आणि रेंट कारांक लागून आमच्या व्यवसायाचेर परिणाम जाता हाच्या विशीं तांणी आपले मुद्दे मांडले। हाच्यान पयलीं जायते फावट आमी आमचे मुद्दे मांडिल्ले, मात ताचेर कांयच एक्शन जाली ना म्हूण टॅक्सीकार म्हणटात। सांगता हे टाउट जे आसा पळय हायजॅकर म्हणटा पळय आमी तेच लोक थंय पार्क करतात, ताचेर कसलीच कारवाई जायना सर, कसलीच कारवाई जायना। आनी आमी परत फोटो मारून पीआय ट्राफिकाक धाडटा आनी तो मागीर थंय म्हणटा आपूण ताका चलन दिला। आमी करप हे साहेब, आमी परत दिवप। आमी त्याच्या भायर कितें केल्लें, आमचेच पांच मनीस काडलेले। टाउट्स वयर येवपाक जायना, सकयले वयर येवपाक जायना, त्या सायडीन आनी ह्या सायडीन। आतां सरान सांगलें आमकां, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की हांगासर हे टाउट्स वाले, हे रेंट कॅब वाले आमकां भरपूर त्रास करपाक लागलेले। सो हेच्या पयलीं आमी तुमकां सांगलेले, हेच्या पयलीं कितलेशेच फावटी आफयले, कांय जायना म्हणून आमी आयज DYSPक आफयलेलो, एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आफयलेलो, हांगासरले PIक आफयलेलो आनी हे ट्राफीक PIक आफयलेलो, वास्कोचे ट्राफीक PIक आफयलेलो। तुमकां सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार कितें आसा, सद्या आतां आमचो कावंटर आसा युनायटेड टॅक्सीमॅन असोसिएशन येलो ब्लॅक कावंटर आसा, त्या कावंटराक आमी 350 गाडयो आसा। 350 गाडयांची एक रोटेशन जायना, म्हणजे एक भाडे पासून मेळना। हे कित्या खातीर जाता, हे रेंट कॅबवाले सॉलिसीट करतात थंय आनी गाडयो व्हरून वयर दितात। एक्चुअली तेंच्यांनी गाडयो थंय दिवप ना, तेंच्या पार्किंग कडेन आसपाक जाय। आमी म्हणटा कितें, तुमकां गाडी जाय न्ही, आमच्या गाडयो व्हरा मरे, 100-200 रुपया तेय जोडटले, तांकां कितें सांगिना। आनी हे पार्क करता खंय, हे निव्वळ एअरपोर्टाचेर पार्क करता आनी तेजेर कारवाई कोणूच करिना, ना आरटीओ करिना ना ट्राफीक करिना। हांगासर सरळ म्हणजे एक स्कूटर वचपाक मेळना इतले। म्हणजे आमीच कित्याक कायदो पाळप, म्हणजे आमचे पार्क करपाक आमकां एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन सकयल गाडयो दिल्ल्यो, पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा। आमी सादारणशे 50 गाडयो पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा, तेजे आमी 1,20,000 रुपया भरतात। म्हणजे आमी पयशे दिवप आनी हे फुकट हांगासर पार्क करप हांगासर आनी इल्लिगल धंदो करप काय कितें, म्हणजे आमी करप कितें। म्हणजे ताका लागून आमी DYSPक सांगलेले, हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करात, हांगासर जे इल्लिगलिटीज चल्लेले आहा तेजेर मातशें तुमी एक्शन घेयात म्हणून। आमी हांगासर PIक सांगला, आमी ट्राफीक PIक सांगला, हांगासर गेरे म्हाज्या मागल्या, परत एकदां तांकां फायन दिली, परत चालू, परत ते येतात। टाउट्स म्हणल्यार कोण, एंटी सोशल एलिमेंट्स आसा हांगासर, दादागिरी करतात। म्हणजे तांकां जेन्ना विचारपाक वयतात आमचे मेंबर बी, तांकां सांगतात सकयल यो, तुका कितें ते शिकयता, आवय भयणी वरसून तांकां गाळी मारतात। म्हणजे हे चल्लेलें कित्याक, आमी कितल्योश्योच कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा, तशें आमच्या PIन तांचेर 1-2 कडेन एक्शनूय घेतलेल्यो आसा। पूण कितें आसा, परत हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणटात ताका, 151 लायल्या पासून जाल्यार तोच परत कितें करता, तोच परत येता वयर। म्हणजे आमच्या ड्रायव्हराकूय मारलो, हे तुमकां खबर आसतलें, आमच्या ड्रायव्हराक 2-3 जाणांक मारलेले हांगासर, ह्याच टाउट्सांनी मारलेले। ताच्या उपरांत सांगलेले की हांगासर एक टाउट्स आसना म्हणून सांगलेले। म्हणजे आमी कितें केलां, आमी फक्त इतलेंच केलां की आमचे 5 मेंबर जे आसा पळय ते आमी हांगासर दवरताले। मागीर PIन सांगलें आमकां की तुमी दवरूं नाका, आमी पळयतात, पूण कमी म्हणटा तें कांय जावना। म्हणजे आमी कित्याक सोंसप कित्याक, आमी इतले पयशे दिवन, गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा टाउट्स फ्री गोवा, पूण टाउट्स फ्री खंय जाला, टाउट्स हांगासर भरपूर भरलेले आसा। हे खंयच्यान येयले ते खबर ना आमकां, इंडियाचे पाकिस्तानाचे खंयचे ते खबर ना। कितले अनसेफ आसा टुरिस्टांक ते टाउट्स, अनसेफ भरपूर आसा। म्हणजे कशें, आता ते जे येतात पळय तांची काय आयडेंटिटी आसना, ते कोणाक व्हरतात, ते खंय कितें करीत तेजे नेम ना। इनफॅक्ट आमचे जे कावंटर आसा पळय, आयज 1985 सून आमचो हो कावंटर चालू आसा, 40 वर्सां जाली, गेली 40 वर्सां एक कंप्लेंट ना आमची हांगासर की बाबा हांगासर कोणाचे बॅग उरलेलें आसा, जावं आनी कितें उरलेलें आसा, की बाबा ते मेळोंक ना, जावं पयशे पासून आमी व्हरून दिल्लेले आसा। पूण अशें समज जर आमी करता, आमी लिगली थंय आसा, आमको एअरपोर्ट स्टँड म्हणून आसा, हे इतले आसूनय समज जर आमी हे भोगपाक लागले जाल्यार उरलां कितें। आमचो स्टँड इतलो सांगला आमी आतां आमचे तकले वयर गेला। आमी सांगला की जो आमी पयशे भरतात, पार्किंगेक पयशे भरतात, ते समज जर हांगासर समज जर दुसरे जर पार्क करपाक लागले, आमी सगळे गाडी हाडटल्यो, आमचे 350 गाडी हाडटल्यो, आमी हांगा पार्क करतले। आमी तेच्या भायरूय सांगता, जे टाउट जर कमी जावंक ना, आमी थंय रास्ता रोको करतले, आमी बसतले, उपोशणाक बसतले, जाल्यार कितें तरी करतले आमी। आतां उगी रावचे ना, कित्याक तकले वयर गेलेले आहा। कितें एक भाडें मेळना जाल्यार कितें करतले भुरगे, एक भाडें लोकांनी गाडयो हेचेर घेतलेल्या इन्स्टॉलमेंट, लोनाचेर घेतलेल्या, तेंचे इन्स्टॉलमेंट जायना हांगासर। मागीर ते जोडटले कितें, इन्स्टॉलमेंट दितले कितें, पोटाक खातले कितें।
आयचे इन्स्पेक्शन की सांगला DSP की सांगला DYSPन सांगला आपण ते तांकां सांगलेलें आसा की बाबा आपूण हें करता तें करता किंवा आपूण तांकां म्हणजे तांणीच सांगलेलें आसा की तुमी मातशी कारवाई करा हे तेजेर कोण हॅबिच्युअल ऑफेंडर आहा तेजेर जाल्यार डायरेक्ट ताका अरेस्ट करा म्हणून सांगलेलें आसा. आमी आतां वाट पळयतले. कितले अल्टिमेटली ना आमी अल्टिमेटम म्हटल्यार आमी आतां फाल्यांच्यानूच चालू करतले. आमी चालू करतले फाल्यांच्यानूच. समज जर आमकां जर दिसलें की हांगासर परत असले तशें जर चालू आसा जाल्यार आमी फाल्यांच्यानूच गाडी काडून आमी हांगा पार्क करतले. आमी आतां रावचे ना. आमी खूब जाले. खूब हांव सरकारा कडेन डिमांड करता. माननीय आमचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन डिमांड करता की हांगासर जे की इलिगेलिटीज चल्लेली आसा पळय काय मातशें तुमी वॉच दवरचो आनी हेचेर ताबडतोब कारवाई करची. हांगासर आतां दिसान दीस आमकां हांगासर धंद्याचेर खूब इफेक्ट जाल्लो आहा. आमची 350 गाडी आसा तेच भायर आमकां एक सुद्दां दिसाक ट्रीप मेळपाक बरी आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी हांगासर इलिगलिटीज फुडें खूब जाल्लेले आसा. इलिगलिटीज सांगपाचें म्हणल्यार एक रेंट कार आतां हांगासर हो आतां वे आसा हांगासर जाय तशें ती खंयच्या वाटेन खंयसर दिता तांकां कोण विचारपी ना. लॉ एंड ऑर्डर कांय पडलें ना हांगासर. वयर तशें ते वयर गाडी हाडून वयरूच दिता गाडी आसत. D4 कडेन D3 कडेन ते टावर्स थंयसर उबे रावता गाडयो घेवन डायरेक्ट गेस्टान बसून घेवन चलता. आमी हेज्या पयलीं बी अशीच आमी पुलिसां कडेन मिटींग घेतलेली आनी पुलिसांनी आमकां सांगलेलें एडिटींग सांगलेलें कितें आनी ट्राफीक सेलान सांगलेलें कितें आमी तुमकां आश्वासन दिता की हें सगळें क्लियर जातलें म्हणून. पूण आयज मेरेन तेजेर तोडगो सारको येयल्लो ना. सो आमी आमचे DYSP साहेब मेळोन आनी ADT सांगून आमकां आमी तांकां इन्स्पेक्शन दवरलेलें कित्याक हेजेर कितें तोडगो काडपाक जाय. आनी आतां परत आमच्या DYSP साहेबान आमकां आश्वासन दिलेलें आहा की हेजेर आपूण ताबडतोब तोडगो काडटा म्हणून. आनी आतां एकूय भाडें मेळना अशें आयकूंक येता. ते बरें डिफिकल्ट जाता. एक भाडें मेळपाक सुद्दां आतां सकाळीं जर येयलो तूं जाल्यार तूं केन्ना 6 सुटलो 7 सुटलो ती गॅरंटी ना. आनी ते एकूच भाडें मारपाक सुद्दां बरें प्रॉब्लम आहा आमकां. आनी तेच भायर आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कितलेशेच चार्जीस फारीक करता. पार्किंगाचे आमचे 1,20,000 रुपया जाता. आनी हांगासर रेंट कारवाले आहा ते वेगवेगळ्या खंयच्या वाटेन खंयसर पार्किंग करता. तांकां पार्किंग ना काय ना. तेंच्यानी येवपाचें वचपाचें जाय तें करपाचें हांगासर. सो आमकां DYSPन आनी सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटान गॅरंटी डिसिजन दिला की आमी तेंचे तोडगो काडून ताबडतोब एक्शन घेतलें. एज अ प्रेसिडेंट तुमी आतां एक अनाउन्समेंट केला की आयकना जाल्यार तुमी हांगा पार्क करतली खरी खबर आहा. हय आमी आतां कित्याक आमी आतां सदांच सांगत आसता पुलिसांक. आनी तुमकां आनी एक सांगता हेच भायर आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक स्पेशल मिटींग घेतलेली हेच्या पयलीं सुद्दां. तेन्ना सगळे डिपार्टमेंट येयले RTO येयल्ले पुलीस डिपार्टमेंट येयल्ले. तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें कितें टोटल टावटींग कितें आहा तें टोटल बंद जावपाक जाय. आनी हेज्या खातीर सरान एक ग्रूप सा केल्लो. पूण आमी ग्रुपान ते फोटो शेअर करून व्हिडियोज धाडून तेजेर मरे अजून कांय जावंक ना. सो हांव अजुनूय पुलीस डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता की हेजेर ताबडतोब कितें आहा ती बरी एक्शन घेवन आमकां दिवपाची. स्ट्रॉंग जावं जाय. तेचो इश्यू आसा मेन ते डावट्साचो. आतां सरान सांगले प्रमाणे एक्शन घेतलें म्हणटानी ते डावट्साचेर एक्शन जालें न्ही जाल्यार मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तुमचो प्रयत्न कितें आसा तुमचो कितें आसा प्रयत्न आमचो डेली चॅकींग आसता सगळें एनफोर्समेंट हें आसता नो पार्किंग हें सगळें आमी चलन इश्यू करतालीं चालू आसा. अशें कितें ट्राफीक डिसिप्लीन हांगा कशें इम्प्रूव करपाचें ट्राफीक PIK आपयला दाबोळी एअरपोर्टाचो PI आसा ताकाय आपयला. हांगा कशें पार्किंग बी आसा अशें तांचें सांगप आसा जाता तितलें आमी तांकां सांगलां आतां की इम्प्रूव जावपाक जाय. आनी जे इल्लिगल ऑपरेशन्स कितें चलता कोण हें आसा टावटींग प्रॅक्टिसीस आसा दॅट इज एब्सोल्युटली हें चलपाक जायना. आनीक ते हांव मानता तेंचें हें चलपाक जायना. सो वीथ अवेलेबल आमचे सोर्सीस मॅनफोर्स कितें आसा आमचो तेजो आमी ऑप्टिमम यूज करून वी एश्योर दॅट थिंग्स वील इम्प्रूव इन फ्युचर. सर तुमी एक रेग्युलर ऑफेंडरांकूय एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें अशें तुमी हय रेग्युलर तेच सांगलां हांवें PIK इन्स्ट्रक्शन्स दिला हांगा. आनीक ट्राफीक आनीक जे रेग्युलर ऑफेंडर्स आसा ते नोट करून तांचे स्पेशल वॉच दवरून एन्श्योर दॅट ते वयर येवपाच ना अशें कारण तांचें काम ना वयर. फक्त ऑथरायज कोण बिझनेसमॅन आसा टॅक्सी ऑपरेटर्स तेच ऑपरेट करतले. आनी कोण इल्लिगली कोण करता तांकां डील वीथ INN सांगलां तांकां ऑलरेडी.